Welcome to InGo News. I am Tanu. Let's begin with today's news. A cow shed caught fire early morning at 6:30 a.m. in Thivi. The owner, Premanand Malvankar, suffered a loss of around 1 lakh rupees due to fire. The MAPSA fire team promptly arrived at the scene and successfully extinguished the blaze in the cow shed. Fortunately, all 12 to 15 buffalo housed there were rescued safely with no injuries reported. ते सकाळी जळारींक लागून हांवें धुंवर घातलेलो आनी वयर माळ्यार सगळे कराड भरलेले आसले. ते वयर उदक केन्ना पेटलो तो दिसलोच ना म्हाका. तो उदक पेटलो तो हांव तांकां भुरग्यांक बी उठयलें आनी धुंवरे ताणून बेगी बेगी उदक पालयलो. खूब पालयलो आनी सोमतोच फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. ते मात चड बरें केलें हेंच्यांनी, जाता तितले बेगीन येयले. 10-15 मिनटांनी अशी केन्ना पावना फायर ब्रिगेड, पूण बरें पावले ते. आनी गोरवां आसली ती सोडून घातली आनी आमी पालयत रावले. तरी आमचे शीन पालवाना जालो. तो खूब एकदां कड्डाचो आनी तणाचो उजो सहज पालवाना. तो उजो भितर उरता आनी वयरसून उदीक वतलें तरी ते येवन तेंच्यांनी सगळें कराड सकयल काडून उडोवन उजो पालयलो. तरी जावन गोठो खूब उलपाल्लो आहा. म्हणजे ते लाखा वयर लुकसाण. आतां कितें आसा, मद्यार बी सगळें म्हारग जाल्लें आहा न्हू. ते घालता आनी रिपेर करता तेन्ना खरें हें कळटलें कितलो लुकसाण जालें ते. कितल्यांक धरले तरी? हा, कितल्यांक धरले? आतां सकाळीं 6:30च्या अंदाजान. 6:30 गाय आसल्यो भितर? हय, आतां तांकां कांय जावंक दिवंक ना, तांकां सगळ्यांक भायर काडली. ओके. तरी कितले म्हशी आसल्यो? 10-11 जाणां आसलीं. इकरां कोणाक काय जावंक ना? इमिडिएट टर्न आउट केलो. थिवी धामांड्यांक गोठ्याक उजो पेटला म्हणून आमी इमिडिएट टर्न आउट केल्या बरोबर आमी थिंगा पावल्या बरोबर आमी अशें दिसलें की गोरवां भितर आसली ती आमी गोरवां पयलीं आमी सेफ केली, सोडयली तांकां सगळ्यांक आनी ओपन प्लेसीर धाडली शेतान. आमकां मेन हेतू आसलो की गोरवां सेफ करप. फर्स्ट आमी ते गोरवां सेफ केली, मागीर उजो पालोवपाक आमी स्टार्ट केलें. उजो पालोवपाक आमकां 2 गाडी लागली, एक म्हापसाची आनी एक परवरची आमी आपयली. प्लस तेंचे बांयचें उदक आमी यूज केलें आनी अख्खो कड्डाचो आनी भितर कराड भरलेले 4 ट्रकाचे पेणी आशिल्ले ते आमी उज्यान लासतान ते आमी पालयले आनी अख्खो उजो गोठ्याचो पालयलो. कितल्यांक लागलो उजो? 6:39 मिनटांनी कॉल येयल्लो. कितें उजो कसो कितें गोट्यान लागलो? तेणी तो सकयल दुकटी म्हणटा जाणा ती घातलेली, तिची ती वयर फ्लेम लागली तांकां. त्या कारणाक लागून सगळो गोट्याक उरलो. उजो ओके. कितें म्हशी आसल्यो भितर? म्हशी आसले, 11 म्हशी आसले. ते आमी पयलीं आमचें काम आसलें ते तांकां सेफ करपाक. ते आमी तांकां सोडयले आनी ओपन प्लेसीर शेतान हें केलें, रिलीज केलें. आनी मागीर उजो पालोवपाक स्टार्ट केलो. हितून आतां कितें कितें उरपालें सगळें? हितून तेंचे पेणये, जे कड्डाचे पेणये म्हणटा ते लासले. प्लस तेंचे वांशे फ्लोर आशिल्लो तेजो लाकडाचो तो जळो आनी सायडीचे जे हें करता ते गोठ्याक सायडीक ते सपोर्टींग करता ते जवळ तेंचे लाकडाचे. एप्रोक्सिमेट लॉस एप्रोक्सिमेटली 90,000 वयर जातले. In a remarkable display of quick response and teamwork, the fire team from MAPSA reached the scene at Kolvali near Binani to rescue a cow that had fallen into water canal. Demonstrating their commitment to all forms of life, the firefighters carefully and efficiently conducted the rescue operation, ensuring that the cow was safely removed from the canal. The community applauded their heroic efforts, highlighting the importance of timely intervention and dedication of our emergency services. The successful rescue operation is a testament to the readiness and compassion of MAPSA fire team. हय, स्टेप्स आहा न्हू हेटून. कानाकूच धरूंक जाय तेजे ते. आणि यो मरे पुढे चल मरे. तू आता येवात मरे पुढे रवता कितें सोमतो घाल त्या गळ्यान मागीर.
घाल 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 जा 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 वड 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 हां तुम्ही स्टेप्सर राहा मला कसं वाटतं स्टेप्स आडे राहा वड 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 जा जा बांधून धर बांधून धर रो बोलता तो काही पुऱ्या लावू नका पहिल्यावर तो काढतो जरा भितर घाल फक्त दोरी फक्त भितर घाल बाय बाय नेमके 17 जावन 15 मिनटांनी आमकां म्हापसा कंट्रोल रुमान कॉल आयले आमचो सिनियर फायरमॅन DS सावंत तेज्या वांगडा ड्रायव्हर ऑपरेटर नितीन चोडणकर DS गावडे SR शेट PR मांद्रेकर हितेश परब आनी DP च्यारी हे कॉलाक गेल्ले थिंगा गेले जाल्यार थंय व्हेरी रिस्की आहली ती कॅनलान गाय पूण ती गाय अलायव आशिल्ली सो आमचो फायर फायटर DP च्यारी हितेश परब आनी परेश मांद्रेकर हे रिस्की भितर देवले आनी भितर सबंद चिखल आहलो आनी ते कवचे आशिल्ले तरी आपल्या जिवाचो प्राण हे घालून ते भितर देवले आनी ते गाय दोरयेन बांदून रेस्क्यू करून अलायव वयर काडली उदक चड आसलें खंय केन्ना उदक कमर भर आसली म्हणजे ते एक्चुअली ती गाय बुडटाली अशी दिसता म्हाका आनी आमचे फायरमॅन उदकान देवान ते काडली ओके सो जेन्ना गायक रेस्क्यू करताले पळय कॅनलान पडलेली तेन्ना कितले डिफिकल्टी तुमकां हे हितून काडच्यो पडल्यो डिफिकल्टी अशी आशिल्ली की वयसून सबंद देंवपाक रिस्की आशिल्ले सो आमचे फायरमॅन DP च्यारी प्लस हितेश परब आनी परेश मांद्रेकर हे आपले जिवाचो धोको घालून सकयल देवल्या बरोबर तांकां सबंद चिखल लागलो चिखलान भितून खंवचे आशिल्ले आनी गाय ती हे सायडीसून ते सायडीन धांवताली सो ते आमचे फायरमॅन ते गाय फाटल्यान देंवताले एक सायडीन उदक बेस आशिल्लें एकी सायडीन उदक कमी आशिल्लें तरी आमच्या फायरमॅनांनी ताका जिवाचो धोको घालून ताका रोप बांदून ताका हेल्प करून ते स्टेप्सा वयसून वयर काडली आनी हांव अशें सांगूंक सोदतां की गायच्या बैलांच्या ओनरांक की अशें रस्त्यार बीन फिरता ते गायी मातशें सांबाळा म्हणून की ती फाल्यां सकाळीं बायन पडटा कॅनलान पडटा खंय एक्सिडंट जाता त्या खातीर मातशी ती कॅर घेवपाची तेंच्यांनी